संकेत भाव आयज आमी जुवारी ब्रिजार आसा आणि हो कनेक्टिंग जाता कुडचडे टू सावर्डे. तो आयज आमी हांगा पळयता खंय तरी कोळशाच्यो राशी ह्या सायडीच्या पडिल्ल्या ब्रिजाचेर. तुका सांगपाक सोदता पळय आतां हो कोळसो जो वास्को जो बोवाळ जाताले कोळशाचे हे जे डबल ट्रॅकिंग कोळशाक लागून जे बोवाळ जाताले आयज हो कोळसो पळय सावड्ड्या रस्त्यारूय पावपाक लागलो. हे आतां तुमी फातर पळया हे कोळशाचे फातर हे आतां पळय हांगा सगळ्याक पडल्या पळय रस्त्यार हो सगळो हो कोळसो. आता ह्यो कोळसो ह्यो ज्यो गाडी येता ह्यो कश्यो येतात आनी ह्यो कोळसो हांगा पडटा कसो हेची जबाबदारी कोणाची? बाबा हांगा पडलो आतां हे पोल्युशन कोणे आमी खावपाच्या लोकांनी हांगा मरे झालं कसं जाण मरे म्हागे पोट भरल्या पुरो आनी तूं मेल्या मरो. ही परिस्थिती सध्या जाल्ली आसा हांगा सावड्ड्यान कळ्ळें न्हू. आनी ही सामकी अंधाधुंदी चल्लेली आसा कळ्ळें न्हू. आयज कितें जालां जाणा हेका जबाबदार मरे हो टोटली सरकार आसा. आयज आमचे हे सावड्डेचे जे ट्रक ओनर्स आसा तांकां कामय ना बाबड्यांक आनी तांकां आपल्यो गाडयो जर सस्टेन करतलो आपले घर साल्वार करतलो जाल्यार खंय खंय तरी वचोन गाडी चलोवची पडटा. आनी हे हितून तांकां जे हे आसा पळय फेस करता बाकीचे सगळे लोक. पूण संकेत भाव तुका दिसता खंय तरी रेट परवडना म्हणून खंय तरी ओव्हरलोड हाडप जाता आणि ओव्हरलोड हाडी कारणाक हो कोळसो आहा तो भायर पडटा. ऑफकोर्स सेम जालें कशें जाणा पळय हांगा जाता कशें ह्यो ज्यो ट्रकांची जी रेट आसा पळय ही कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर खावन वयता कळ्ळें न्हू. ट्रकवाल्यांक जांकां रेटूच मेळना तेंची परिस्थिती अशी जाता की ओव्हरलोड हाडली शिवाय ती ट्रीप परवडकूय ना. वास्कोच्यान हांगा हाडटलो जर ओव्हरलोड जर तुवें हाडलो ना जाल्यार ती ट्रीप परवडना. आयज मेन करपाक कितें जाय हे जे पर टन जी रेट आसा ही वाडोवपाक जाय आनी जी ओव्हरलोड हाडटा हेंच बंद जावपाक जाय. आनी जी जो आमचो 10 टन जो आमकां सरकारान हे दिल्लो आसा 10 टन हाडपाक जाय पूण तो 10 टन हाडलो जाल्यार सुद्दां तेजी जी रेट आसा ती आमकां ट्रकवाल्यांकूय परवडपाक जाय. ही खंय तरी हे सद्याक आमचो जो लायव्हलीहूड आसा ट्रकांचे सावड्डेकारांचे सामकी रस्त्यार उडयल्ले आसा. आयज हो कोळसो तुमी पळयात आयज मायनिंग बंद जाल्यार आयज लोकांक हे आयज कोळसो खावयतात हे कितें आयज हो रस्त्यार पडटा असो इतलो तुमी पळयात सगळ्या वाटेर हो कितले पोल्युशन हेजे कोळसो अक्षरशः आयज सावड्ड्यान कोळसो पावल्लो आसा. आयज आमकां खबर आहा की हांगा कापशांय कितल्योश्यो एक जेटी येवपाच्यो आहा कोणाच्या तारकाराले आमची हितून एक प्रपोजल येवपाचें आहा 8 काय कितले जेटी येवपाच्यो आहा हेंय आयकलां. आतां आमकांय डावट आसा की ह्योय आतां कोळशा लागून येता काय कोळसो हांगा जातलो काय येतलो देंवतलो काय. पूण सद्याक जर हो कोळसो पडटा हाका जबाबदार कोण आणि प्रशासना तुमी कितें सांगपाक पळय जबाबदार हेका जे हे जो कोण ट्रान्सपोर्ट करता हो कोळशाचो तो पयली जबाबदार आसा. कित्याक हो जो ट्रान्सपोर्टर आसा आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा हे आमच्या ट्रकवाल्यांचे पयशे खावन हे वयतात हे मिडल मॅन आसा ते आनी म्हणून ह्या ट्रकवाल्यांक खंय तरी ओव्हरलोड हाडचो पडटा आनी तेजो परिणाम असो जाता की तो कोळसो हांगा रस्त्यार पडटा आनी जे लोक ट्रक ना जे आमचे सामान्य लोक आसात तांकां हे पोल्युशन फेस करची पडटा. पूण पळोवपाक गेले जाल्यार आमी ब्रिजार आसा एक सायडीच्या म्युन्सिपालिटी पडटा एक सायडी पंचायत पडटा त्या खातीर हांगा कोण तरी ताजेर नजर वचना. तुजे मागणी कितें आसा? पळय नजर म्हणल्यार कशें आण मरे आमगे आतां सगळे जे पॉलिटिशियन म्हाका मरे बेजार येयला हांकां ब्लेमूय करून बेजार येयला आनी हांकां रिक्वेस्ट करूनय बेजार येयला. कित्याक तांकां तर मरे सांगले शिवाय तेंगे दोळे उगडना. ते फक्त हांगा तुका खबर आहा हे फक्त आपले स्वताचे पोट भरपा खातीर हांगा येयल्ले आसा. तांकां हांगसरले हे कांय ना. आज जर पडलेले ते पंचायतीच्या मुखार सुद्दां ते स्पीड ब्रेकरार कितलो कोळसो पडल्या तो पळयात तुमी. तेजे कोणी सान्न तरी मारल्या तो सायडीन तरी काडून उडयता गाडी वयत तितलो तो धुल्ल हे जाता मरे. आयज खंय तरी हेजेर एक तर हो जो ओव्हरलोड जो म्हाल येता हो कोळसो जो येता तो खंय तरी बंद जावपाक जाय. ट्रकवाल्यांची जी आसा ती रेट वाडोवन दिवपाक जाय. तांकां 10 टन हाडुनी आनी 10 टना फाटल्यान जो तांकां जी हे मेळटा ट्रिपी फाटल्यान जे पयशे मेळटा ते वाडोवन दियात आनी तेंचे खंय तरी पोट भरपाक जाय. आनी असलो हो अंधाधुंदी हे निवळ करपाक जाय. सगळो जो रस्तो आसा जो कोळसो जो रस्त्यार पडला तो हे करात ना जाल्यार आमी हेच्या मुखार ह्यो कोळशाची गाडयोच बंद करतले सावड्ड्या येवपाच्यो. नमस्कार. आयज आमी कुडचडे सावर्डे कनेक्टिंग जावपी एक पुलाचेर आसा आनी आमी ताका जुवारी ब्रीज म्हणटा. आमी पळयता जो वास्कोच्यान कोळशाचो ट्रान्सपोर्ट येता गोवा स्पॉन्ज म्हणून एक कंपनी आसा खंय तरी वास्कोच्यान गाडी येता. आमी पळयता रस्त्यार आमी पळयले कोळशाचे तिगारे आनी थोड्या दिसांनी जातले अशें लोकांनी सांगिल्लें आसा. पूण हे कोळसो आमी पळयत जाल्यार एक सायडीच्यान खूब फाटल्याच्यान हो कोळसो खंय तरी ओव्हरलोड हाडिल्ल्या प्रमाणान हो कोळसो खंय तरी रकता आनी ओव्हरलोड हाडपाचो प्रकार कोण करता? कॉन्ट्रॅक्टर हाका जबाबदार आसता. कॉन्ट्रॅक्टर जर तर रेट वाडोवन दिता ते ट्रकवाल्यांक जाल्यार
हांगा कोळसो ओवरलोड येवपाक ना आनी जे गांवचे लोक हांगा ट्रान्सपोर्टान सफर जाता आनी तांकांय सफरीक जावपाक ना अशें लोकांची मागणी आसा. लोकांनी सरकारा कडेन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन आनी जे सावर्डेचे आमचे ट्रॅफिक PI आसा तांचे कडेन मागिल्ले आसा हे ज्यो कोळशाच्यो गाडी येता ज्यो ओवरलोड आसा जाल्यार तांचे चेक करपाक जाय आनी जर तर ओवरलोड आसा जाल्यार तांकां ओवरलोड हाडपाक दिवपाक जायना. असले पराक्रम जाता आनी असले पराक्रमाचेर आड येवपाक जाय जाल्यार सारकें नियंत्रण सरकारान हाडपाक पडटलें. आनी ज्यो कोळशाचे बारीक बारीक जे पीस पडल्या जाता तितले बेगीन हांगा सांड मारून निवळ करपाची मागणी सरकारा कडेन ह्या लोकांनी नागरिकांनी केल्ली आसा. नागरिकांनी सरकाराक आनीक शिटकावणी दिल्ली आसा. जर तर हे अशें जर डेली जायत रावतले जाल्यार ह्यो कोळशाच्यो गाडयो कुडचडेचे आनी सावर्डेचे नागरीक आडयतले अशें तांच्यांनी आतां संकेत भंडारी जो सावर्डेचो नागरीक आसा ताणें आमकां सांगिल्लें आसा.